Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव, काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणे तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. Joshua chapter 1 verse 7. रड आनी तीर राव आनी म्हज्या सेवका मोइशेन तुका दिल्ले धर्मशास्त्र पाळोवंक सत्राय घे. ताचे तावण जावन उजव्याक जावं दाव्याक वनाका. तेन्ना तूं खंय गेल्यारी तुका जैत लाभतले. Joshua chapter 1 verse 5. तू जिवंत आसासर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशे हांव मोइशे सवे आसलो तशे हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. Genesis chapter 17 verse 3. अब्राहम धरणीर पडलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करता. साबार राष्ट्राचो बापय तूं जातलोय. Joshua chapter 23 verse 14. आनी आतां हांव पृथ्वीर जियेता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सरेस्पोरा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात, एकच एक सोडिनासतना. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचोन उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो.